वेळसाव पंचायतीच्या ग्रामसभेत रस्त्याचो इश्यू येयलो. गरज पडल्यार जमीन संपादन करून रस्ते करात म्हूण लोकांची मागणी. सेक्रेटरी खंय बसकेक येना म्हूण बोवाळ. आदल्या सेक्रेटरीन सारके हँडओव्हर करूना म्हूण रजाव. लोक मागता एक्शन. जो सांगितलं त्याने की आपल्याकडे आपण चार्ज घेयला विदाउट एनी म्हणजे सारखे डॉक्युमेंट्स वर सारखी चार्ज आपण घेयला व्हिडिओ आपण लेटर केला. आता 1.5 वर्सांलो स्टेटमेंट जाता पंचायताचो की तेणी चार्ज घेयला प्रॉपर चार्ज घेयला इंटरनल रोड इंटरनल All road in Valsad. ऑल इन वेल्स ते काम कितें सांगितलं ट्राय टू एक्वायर द लँड. मार्केट ऑप्शन आमगे सोपो कलेक्शन जालना मायकेल म्हणून आयलोले गार्बेज मॅनेजमेंट ओन सोर्स रिसोर्सेस आमगे कोण जनरेट कोता येते. मागीर एक सायन्स पार्का प्रोजेक्ट आलो आमगे पेंडींग रिसोर्सी MRF फॅसिलिटी रिसोर्सी अपग्रेडेशन ऑफ वेलसांव ग्राउंड आनी कितू फंड्स अलॉट केलाय 15 फायनान्साक. whether all the committees are constituted. Most of them are development and we have taken people's suggestions and we will work towards it. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.